प्रेस कॉन्फरन्स दवरलेली आसा. ताजे मुख्य उद्देश आसा की गोंयचे जे म्युनिसिपल वर्कर्स त्यांची सध्या गेल्या 4-5 वर्सांची जर परिस्थिती गेल्या 10 वर्सांची परिस्थिती जर पळयली एकदम बिकट परिस्थिती आसा आणि आज तांकां जगपाक जे कितें आवश्यक आसा तें सुद्दां तांकां मेळना अशी तांची परिस्थिती आसा. गोंयचे म्युनिसिपल वर्कर्स हेंचे मिनिमम वेज 1986 गव्हर्मेंटान नोटिफिकेशन काडलें आणि त्या नोटिफिकेशनात अशें ठरयल्लें की जी पे कमिशन्स असतात त्या पे कमिशनचो जी सॅलरी आसा ती सॅलरी डिवायडेड बाय 26 करून तांकां मिनिमम वेज तांकां दिवप आणि ती एवरी 6 म्हयन्यांनी जशें गव्हर्मेंटाचे DA वाडटा तशी ती इम्प्रूव जातली तशी ती इन्क्रीज जाताली. आज हांगा 30-30 वर्सांचे म्युनिसिपल वर्कर काम करतात, कन्फर्म ना डेली वेजीस आहा. तांकां तेंचे PF डिडक्शन जाता, तेंचे ESI डिडक्शन जाता. पूण ESI डिडक्शन जाता ते पयशे ESI वयता पूण हांकां बेनिफीट कांयच मेळना. अजून तांकां कार्ड दिवना. ESI आयडेंटिटी कार्ड आसता ते तांकां दिवना. प्रोविडंट फंड आसा त्यो प्रोविडंट फंड जवळ जवळ 15 ते 20 केसीस फक्त ह्या 3 पेडणे, सांखळे आनी वाळपय ह्या म्युनिसिपालिटींत 15 ते 20 केसीस आयदर डेथ केसीस आसात किंवा रिटायर्ड केसीस आसात तेंचे अजूनय गेले 6-7 वर्सां जालीं तेंचो PF सेटलमेंट जायना. तेंचो टायमार PF भरिना म्युनिसिपालिटी, पेमेंट तांकां टायमार दिना. बट डेली वेजीस जेंचो पगार 700 रुपया आतां केला पयलीं 500 रुपया केला आतां 700 रुपया केला 2 वर्सां आनी हो पगाराक पेडणे तर 3-3 म्हयने तांकां पगार मेळना. ते बोडे 700 रुपया घेतले आनी 3 म्हयने कशे सर्वायव जातले तेंच्यांनी भुरग्यांनी कितें खावपाचें हेजेर खरें म्हणजे जाल्यार आजच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर तांणी लक्ष दिवपाक जाय. हे जे चडशे आतां सगळे लोकलच आसात, थंयचे लागचेच आसतात. सगळे म्युनिसिपल सगळे हरवळे आनी खंयचे हे एरियेचेच आसात. चडशे लोकल लोक आसात, लोकल कामगार थंय काम करतात आणि म्युनिसिपालिटी इज कन्सिडर्ड सेन्सिटीव म्युनिसिपालिटी, एक सेन्सिटीव एस्टाब्लिशमेंट आणि ताका कनेक्टेड जे लोक आसात थंयचे जे रहिवासी आसात तांकां कनेक्टेड आसा आनी ताका लागून हेंचो इश्यूज बी आसा. हेंच्यांनी जगपाचें कशें, आपल्या भुरग्यांक कशें पोसपाचें आनी शिकोवपाचें हो तेंचे कडेन ज्वलंत एक प्रश्न आसा. अश्यो केसीस बाकी कडेन जाल्या. सुप्रीम कोर्टान लेटेस्ट सुप्रीम कोर्ट जजमेंट दिला. तातूंत स्पेसिफीक गाजियाबाद म्युनिसिपालिटी जजमेंट आसा आनी खूब जजमेंट आसात पूण हे स्पेसिफीक जजमेंट आसा. तातूंत क्लियर मेन्शन केल्लें आसा की कंटिन्युअसली तुमी डेली वेज दवरूंक जायना म्युनिसिपल वर्करांक. कारण ते जे म्युनिसिपालिटीचे जी काम करता ते परमनंट नेचर ऑफ काम आनी जेन्ना परमनंट नेचर ऑफ काम आसता तेन्ना तांकां तुमी रेग्युलरायज करपाक जाय. एक कितें तुमचें धोरण दवरपाक जाय. एक्चुअली हांगा म्युनिसिपालिटी वर्करांचे पोस्ट सगळे ठरयल्ले आसात. अकाउंटंट आसा, गॅजेट नोटिफिकेशन 1986 जर काडलें जायत जाल्यार तातूंत प्रत्येक म्युनिसिपालिटीचे गॅजेट नोटिफिकेशन कितले पोस्ट आसात, तेजे क्वॉलिफिकेशन कितें, कशें भरपाक जाय, ताका सॅलरी कशी दिवपाक जाय हे सगळें मेन्शन केल्लें आसा. पूण आज सगळे पोस्ट लेप्स करून गव्हर्मेंटान लेप्स केल्ले आसात आनी तांकां खंय तरी डेली वेज म्हणून हें करतात. मागीर तो स्विपर आसल्यार ताका 700 रुपया सॅलरी, ड्रायव्हर आसा जाल्यार ताका 700 रुपया सॅलरी आनी जर तो ऑपरेटर बी कितें आसत जाल्यार ताका 700 रुपया सॅलरी. म्हणजे हांगा सेमी स्किल्ड, अनस्किल्ड, स्किल्ड अशें कांय ना. म्हाका सरकाराचें धोरणच कळना कशें आसा तें. आनी जेन्ना गव्हर्मेंटाचें नोटिफिकेशन आसा खरें म्हणजे जाल्यार गव्हर्मेंट इज द बेस्ट एम्प्लॉयर आसूंक जाय, आदर्श एम्प्लॉयर आसूंक जाय, मालक आसूंक जाय. तोच जर इम्प्लिमेंटेशन करिना, नोटिफिकेशन गव्हर्मेंटूच काडटा. मिनिमम वेज तुमी पे कमिशनाची 26 डिवायडेड बाय करून दिवपाचें. म्हणजे आज सादारणपणे 1,500 ते 2,000 रुपया तांकां 1,500चे वयर तांकां मिनिमम वेज मेळपाक जाय पर डे. हें नोटिफिकेशन आसतना जर गव्हर्मेंट दिना, इम्प्लिमेंटच करिना जाल्यार तो गव्हर्मेंट कसो आसतलो. खरेंच ह्या गव्हर्मेंटाचें गरिबाचें काम करपाची इच्छा आसा काय ना हाजेर एक क्वेश्चन मार्क आसा. आनी म्हणून हांव तुमच्या वतीन चीफ मिनिस्टर आनी जे म्युनिसिपल मिनिस्टर आसा तांकां सांगपाक सोदता की बाबा हेंचो इश्यूज आसा तो बेगीन क्लियर करात. तुमी लास्ट एक पेपराचेर न्यूज आसा ती लास्ट जेन्ना पळय बजेट जालें तातूंत कितें तरी प्रोविजन केलां की तांकां रेग्युलायज करतले म्हणून आनी तें प्रोविजन केलां अशें खूब फावटी थोड्यांक हें येयलां, ऑर्डरी येयल्या तुमी कन्फर्म जाता म्हणून आनी ऑर्डर तेच्या हातांत पडना. अशें गेले 10 वर्सां चालूच आसा. मातसो बोवाळ केलो की ऑर्डरी काडटा म्हणटात. आतां सुद्दां आमी डिस्प्यूट रेज केले लेबर कमिशनरा कडेन
थंय तेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टी तिनूय म्युन्सिपाल्टीन सांगला की आमी आमच्या कॉन्सुलाक घालता कितें तरी स्टडी करून तुका सांगता म्हणून. पूण तेका आतां 6 म्हयने जाले. तेन्ना तुमच्या वतीन तुमच्या समोर तुमच्या वतीन हांव तुमच्या समोर एक विशय हे करता की तुमच्या माध्यमांतल्यान तो मिनिस्टराकडे पावता. तांकां आमी लेटरां केल्लीं आसा, CM कडेन लेटरां केल्लीं आसा. तेन्ना हे जे कितें इश्यू तेंचे आसा मेन चड व्हडले इश्यू ना. एक आसा मिनिमम वेज एज पर द गव्हर्मेंट नोटिफिकेशन 1986 जे आसा त्या प्रमाणे तांकां पे करचो. तांकां रेग्युलायज करचें. जेंची वाठारांत सर्वीस खूब जाल्ली आसा, 3 वर्सांच्या वयर सर्वीस जेंकां जाल्ली आसा तांकां ते रेग्युलायज करचें. तांचो प्रोविडंट फंड आसा तो रेग्युलर भरचो. तेंची सॅलरी जी आसा ती रेग्युलर तेंच्यांनी करची. आणि ESI बेनिफीट आसा ते एक्सटेंड करचे. कारण पयशे डिडक्ट करतात, तुमी भरतात पयशे आणि आमचे डिडक्ट करतात पूण आमकां बेनिफीट मेळना. तो उपयोग कितें? तर ते बेगीन करचे. त्याच बरोबर पेमेंट जो आसा पर्टिक्युलर पेडणे म्युन्सिपालिटीचो जो पेमेंट आसता बाकीच्या वर्कांचो कमी रेग्युलर मेळटा पूण पेडण्याचो डिले मेळटा. तर तो पेमेंट जो आसा तांकां रेग्युलर प्रॉडक्ट मेळचो. कारण तेजेर तेंचे हें आसा सगळे पोट कशें भरपाचें जें आसा तें तेजेरच ते भरतात. आनी ताका लागून आमचो मेन इश्यू जो आसा तो हे इश्यू गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट करचे, फॉलो करचे आणि ह्या लोकांक न्याय दिवचो. म्हणून चडशे कॉन्ट्रॅक्ट इश्यू चड आसा. नगरसेवकूच घेता हे कॉन्ट्रॅक्ट. म्हाका ते काय खबर ना बाबा. ते हांव तुका सांगूं आता ह्यो खंयच्यो म्युन्सिपालिटी आहा? माझ्या कडेन पेडणे, सांखळी आनी वाळपय. आनी हांकां अजून पेमेंट टायमार मेळना आनी हें मेळना म्हणटकीर कन्फर्म ना ते कन्फर्म रेग्युलर तांकां करूं 30 वर्सां काम केलें पडटा. जे रिटायर्ड जातात तांकां सुद्दां ग्रॅज्युटी मेळना. तेंचे टर्मिनल बेनिफीट म्हणजे रिटायरमेंट बेनिफीट कितें आहा ते तांकां मेळना. हे तिन्ही म्युन्सिपालिटी टोटल कितले आहा वर्कर? जवळ 150 लोक. कितली वर्सां जालीं हांकां आतां? 30 वर्सां थोड्यांक. 30 वर्सां 25-30. आतां लक्ष्मण तुका किती वर्सां जालीं? 16 पळय. आनी तुमचे 30 वर्सां जालीं कितले लोक आहा? कितले आहा? 20-25 तरी आहा. बरोबर. अजून पर्यंत हांकां PF बीन म्हणटा तो काय मेळोंक ना. PF म्हणजे कितें जाता? PF डिडक्ट करता पूण ते टायमार भरिना. टायमार भरिना कारणान मागीर ते सेटलमेंट जायना. आतां डेथ केसीन कितें जाता? जर PF तुका आसता आनी डेथ केस जर जाल्ली आसा वायलंट सर्वीस जाल्यार बावड्या ती कोण बायल आसा तेजी भुरगीं आसा तांकां 7 लाख रुपया मेळटा EDLाचे इन्शुरन्साचे. ते तांकां क्लेम करपाक मेळना आतां कारण हेंच्यांनी पयशेच भरलेले आसतात. आनी अश्यो खूब केसी आसात म्युन्सिपालिटीन. डेथ केसीस म्हाका दिसता गेल्या 5-6 वर्सांनी जर काडल्यो जेंचो सेटलमेंट जावना अश्यो म्हाका दिसता ह्या तिनूच म्युन्सिपालिटी धरल्यो जाल्यार 10 केसी आसात. रिटायरमेंट केस आसात तेंचो PF सेटल जायना. आनी तांकां अजून सारके तांकां बाबड्याक कोण गायडूय करिना. तेंचे कडेन UN नंबर आसा PFचो की ना ते सुद्दां बाबड्याक खबर ना. ह्या विशयान तुमी CM कडेन बी कितें भेट घेतलेली आसा? ना काय ना घेवं. आमी कशें आसता CM कडेन भेट मागीर घेवप. पयलीं जो ऑथॉरिटी आसा तेच्या समोर प्लेस कर. तेंचे आमकां कितें सांगपाचें तेच्या नंतर इशू जाता. आतां मुखार कशी स्टेप कितें? आतां अशें आसा की आमी हे सगळे विशय हायलायट करपा खातीर मेन प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो आनी एक उद्देश आसा की 15 आपल्या ह्या म्हयन्यात जुनाक सांखळे आमी 1 डे म्युन्सिपल कन्वेन्शन दवरला. सकाळी 10:30 ते मागीर सोंपा पर्यंत. हें सातेरी देवूळ आसा त्या हॉलांत दवरलो कळवळ्यात. आनी थंय आमी तें कन्वेन्शन घेतलें. त्या कन्वेन्शन एक दिसाचें कन्वेन्शन आसतलें आनी तातूंत हे सगळे विशय डिस्कस करताले. आनी हे विशय डिस्कस करून थंय ठराव पास करून घेतले. आनी फुडें एज्युकेशन आमी फुडें कशें वयतले मोड ऑफ एज्युकेशन त्या दिसा ठरयतले. म्हणजे दिशा आमी फुडें वचपाची दिशा कशी आसा ही त्या दिसा आमी ठरयतले. सो सगळे म्युन्सिपालिटी जॉईन जातले काय ठरावीक? ते आमी आतां 3 म्युन्सिपालिटी आमी ठरयला. आनी काही कोण जॉईन जावंक शकता ते जातले. काय आमकां सांगूंक नकळो. पूण तांचे खरीच अन्याय जाता म्हणूनच हांव फुडें सरलो. हांव फुडें सरनासलो. हें चडसो हांव म्हाजे बाकीचे गांवां पळयतात व्हडले इंजिनियर व्हडलेशे हांव म्हणजे जशें पयलीं पासून एक्टीव आसतलो तसो तितको एक्टीव हांव. बाकीच्यो म्युन्सिपालिटी सपोज